आज थोडा वेळ तुझे संगता आम्ही कुर्सूंक वेता. ये देवा बापा तू सर्गेच्या सरपडंत का नामान करता वंदन करो जीवन ये आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवन ये आमचे समर्पिता. हे जेजू ख्रिस्ता तू सर्गेच्या सरपडंत का नामान करता आराधनानी वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करू जीवन ये आमचे समर्पिता. निर्गमन अध्याय 15 वाक्य 26 म्हणता, कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरी करता तो. तुमचे दोन्ही हात वयर उबारा आणि म्हजे सांगाता म्हणा, हांव तो सर्वेस्पर हांव तो सर्वेस्पर तुमकां बरी करता तो. तुका बरी करता तो. हांव तो सर्वेस्पर हांव तो सर्वेस्पर तुमकां बरी करता तो. तुमका बरी करता तो. हांव तो सर्वेस्पर हांव तो सर्वेस्पर तुमकां बरी करता तो. तुमका बरी करता तो. सर पिडा सरपिडा सर्वेस्पर सर्वेस्पर तुजे तावन पयस करतलो. तुझे तावन पयस करता. सर्व पिडा सरपिडा सर्वेस्पर सर्वेस्पर म्हजे तावन पयस करतलो. तुझे तावन पयस करता. सर्व पिडा सरपिडा सर्वेस्पर सर्वेस्पर म्हज्या घराण्या तावन तुझ्या घराण्यात पयस करतलो. पयस करतलो. वही बगडा जेजू, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळ्या म्हज्या अंतस्करण सर्वेस्पराची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती करूं. ताजे उपकार केदींच विसर नाका. तो तुझे अपराध बक्षिता. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಅದ್ಭುತವ ನಡೆಸಿದೆ. ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ದೆವ್ವ ಓಡಿದೆ, ರೋಗ ನೀಗಿದೆ, ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ತೊಲಗಿದೆ. ಪಾಪ ಶಾಪವೆಲ್ಲ ಕಳೆದಿದೆ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ
ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ನಷ್ಟವೇ ಆದರೂ ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ನಷ್ಟವೇ ಬಾದರು ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ನಷ್ಟವೇ ಆದರೂ ಕಲ್ವಾರಿ ನಾಯಕ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ಕಷ್ಟವ ನೀಗಿ ನಷ್ಟವ ತುಂಬಿ ನೀಗಿ ನಷ್ಟವ ತುಂಬಿ ಸಮಾಧಾನದಿಂದ ಹರಸಿ ಕಾಯುವರು. ಸಮಾಧಾನದಿಂದ ಎನ್ನ ಹರಸಿ ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ಸದಾ ನನಗೆ ಮುಕ್ತಿ. ರೋಗವೇ ಬಂದರು ಬಾಧೆಯೇ ಬಂದರು ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ರೋಗವೇ ಬಂದರು ಬಾಧೆಯ ಬಂದರು ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿರುವನು. ರೋಗವ ನೀಗಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ, ರೋಗವ ನೀಗಿ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ನನಗೆ ಕೊಡುವನು. ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ನನಗೆ ಕೊಡುವನು. ಅದು ಬರು. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮದಿಂದ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಸದಾ ಮುಕ್ತಿ. ಯೇಸು ನಾಮ ಒಂದೇ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ, ಯೇಸು ರಕ್ತದಿಂದ ನನಗೆ ಮಹಾಶಕ್ತಿ. हालेलुया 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 उडातल स्तुती करा. सोम्याचे रक्त सोम्याचे नाव म्हाका सुटती आसा, म्हाका भद्रती आसा, म्हाका संरक्षण आसा, म्हाका सोडवण आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. समारियेचे स्त्रियेचे काळीज तुटुल्लें जेजू ಗೊತ್ತಾಸले 5 ददल्यांनी हिचे काळीज तुटयला. हांव तिची पदकां उडासा काडचोना, हांव तुका इन्सल्ट करचोना, म्हाका तुजे तावन इल्लें उदक पिवंक जाय. म्हणूया सत्मंता देवा सर्वपिता बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने हृदय समावलो अवकार मरियेतावन जल्मलो पांच पिलाताका ताणे कष्ट सोसले ताका क्रुसार चढलो सामेलांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वपिता देवाच्या उच्चार बसला थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुक्ती करून येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सस्नाचे जिवीत आमेन. आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज चमका येवं तुझे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास चमका दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भरोस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा उदक खंय पडना त्या स्वातर आसा ह्या कॅम्पस सभेत तुमी आसात तुमच्या खातीर आमी मागतले. आमचे नमान बरे करपी आमरलेले समिती सांगात श्रेम ते स्तेव आनी फॉर द इशे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman may grupo amorlale sumiti at sangata sram te Steven Stein Father Ishi Jesu. भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा प्रियांकाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Naman may grupo amorlale sumiti at sangata sram te Steven Stein Father Ishi Jesu. भगवंती मरिये देवाची माई आम्हा प्रियांकाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Nama आमेन panipita आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदान सर्वदा आणि आमेन आम्ही ससनाच्या बापा हाव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या जेजू परिपूर्ण हांगा जण एकल्या भाव भयणां तुझ्या मुखार उबारता ऑनलाइन ऑफलाइन ताची गरज तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या आमच्या मागून सगळ्या सगळ्या पिढी असता तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट ससनाच्या कर बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या चौथा खंड मागता हांव म्हजे जेजू फलांच्या क्रेस्त कन्व्हेन्शन आज जाल्यार जाण शांती समाधान बेसांव आशिर्वादा कष्टांनी सकाळी ते म्हजे बसून आसा ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा जेजू तांच्या आदार आपाव तुझी काकूत आमचेर वतय सोम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा जेजूच्या कडेन कशा पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कशा पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कशा पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक भिसपांक सगळ्या प्रत्येक तरान कष्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां ते दैवी सक्तेन बर तुझ्या कृपेन बर दैवी सक्तेन बर अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कडेन कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कडेन कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कडेन कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कडेन कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कडेन कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कष्टाच्या पश्चाव मारिफान आमचे आणि सगळ्या संसाराची कापूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्णपासून आमचे बेसांव आमी कोणा कोणा बेसांव धाडा ते सगळ्यां पाव म्हूण आशून जेजूचे बेसांव घेवन आमी येद्या व्हडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावया
साष्टांग नमस्कारोया पूर्विल्या त्या रूपाबोधला नोगोरीती आधार्या सोलबोन वेचा अस्कत विश्वा भावार्थाचे बळदिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्यान अरसेता तुका दोगाच्या स्पिरिता समाजमे नावाडता आमेन. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या पुता जेजूचे जीवन कुर्साचे मरण आणि पुनर्जीवन पुन्हा सवडास तुवें आमकां घडोवन दवरलाय. या पवित्र सक्रामेंता मुखार बसून तांचे कश्ट दैहिक आणि मानसीक कश्ट तुका समर्पिल्या या म्हज्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या भुरग्यां बाळाचेर तांच्या वावराचेर तुजें बेसांव घाल. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राजवाड चलयताय सस्नाच्या सस्ना. आमेन. विश्वास म्हजो तुजेतय तुजो मोग सोम्या मुजेतय तुजे विण ना कोण म्हाका आसरो तुजे विण नाका म्हाका दुसरो तुजे विण ना कोण म्हाका आसरो तुजे विण नाका म्हाका दुसरो. विश्वास म्हजो तुजेतय तुजो मोग सोम्या